नमस्कार, म्हजें नांव शोभना शेट. हांव कुळें गोवा सावथाच्यान येयल्लें आसा, धारबांदोडा तालूक. आनी हांव घरांकूच म्हजें टेलरिंगाचें बिजनस करतां. आनी स्पेशल म्हणटा तें म्हाजें ब्लावज शिवपाचें, सारीक बिडींग फॉल करून दिवपाचें आनी तरेतरेचे पॅटर्नाचे ब्लावज हांव शिवून दितां. आनी म्हजो रेट सारको होलसेल आसता. आनी क्वीक डिलिव्हरी, फिनिशींग आनी फिटींग सगळें बरें आसता म्हजें. आनी हांव सद्या आतां पणजे स्टॉल घातलेलें आहा. आनी एट प्रेजंट हांव सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता की हांगा येवन म्हाजो एक हो ब्लावजाचो हें पळोवन वयचो. हांव ममता उड्डूगांवकर. हांव धारबांदोडा गोंयच्या धारबांदोडा तालुक्यातून येयलां. हांव घेवन आयलां तुमच्या खातीर गोंयचें गरम मसाला एंड नॉन वेज मसाला. हो मसालो हांवें घरांचे जे तिखी पत्री जायफळ जे आसता ते 17 इंग्रिडियंट्स घालून हो मसालो केल्लो आसा. आनी ते